तुम्ही पळयला आसतले की हो जो कालवेचो पाटो जो आसा म्हणजे मये आनी कालवे हो गांव जोडणारो हो रस्तो जो आसा हो भावकय खाजन हे बांद जो आसा ह्या बांदाक खावटे पडलेले आनी समुद्राचें उदक सगळे शेतांत येतालें आनी त्यामुळे एक एकदां भरतेच्या टायमार हे उदक ओवरफ्लो जाताले रस्त्या वरसून ओवरफ्लो जाताले हेजें मुख्य कारण ते भावकय खाजन बांदाक जे खावटे पडलेले न्हू त्यामुळे पण आज ते आमी भावकय खाजन बांदाचें काम पूर्ण एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करून घेतलेलें आसा म्हणजे चालू आसा आनी हे जो पूर्ण जो खावटे आहा ते बंद जाल्ले आसा म्हणून जे समुद्राचें जें उदक आहा तें येवप सगळें बंद जाल्लें आहा आतां त्या बांदांक स्ट्रेंथनींग करपाचें आहा म्हणजे दोशी वाटेसून लोबराच्या पुण्यांनी बांदून परिपक्व असो बांद जातलो आनी ताका हायट मेळटली तेच्या नंतर आमी आमचो एक फुडलो प्रोजेक्ट आसा की हो जो पाटो आहा तो पूर्ण दोशी वाटेसून ताका कॉन्क्रीट घालून दोशी वाटेसून रिटर्निंग वॉल घालपाचें आहा म्हणजे तेजें रुंदीकरण जातलें ताका हायट जातली म्हणजे हे जे उदकाचे जे प्रॉब्लेम आहा ते कंप्लिटली नश्ट जातले सॉल्व जातले पूण आयज ह्या मार्फत म्हणजे हांव सांगपाक सोदतां गोंय सरकाराच्या ज्या वतीनसून जी कामां जाता जें काम एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटासून जाता तशेंच PWD डिपार्टमेंटासून जें काम जाता ताका लागून हांव गोंय सरकाराचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच एग्रीकल्चर मिनिस्टर श्री रवी नायक यांचे आभार मानता.